विधानसभेत जाता ती बिलां येनाच, मात नाका आशिल्ल्या गजालीचेर ऑर्डिनन्स येता म्हूण कळंगूटचो आमदार आनी विधानसभेचो उपसभापती मायकल लोबो उलयला. गोंयाक जर बरो पर्यटक जाय जाल्यार आमकां स्ट्रीक जावचें पडटलें. गोंयच्या दर्याचेर ओपनली सोरो मारप्यांक चलन काडपाक जाय, तेन्नाच ते बंद जातले आनी हे खातीर सरकारान पंचायतीक ते पावर दिवचे म्हूण मायकलाची सरकारा कडेन मागणी. आरडीएक्स गोवा खातीर कळंगूटच्यान गौतम शिरोडकार. Today's incident of drowning, 5 people drowned. Tourist destination जेन्ना आमी सेफ म्हणटा तेन्ना arrangements and commitment first from the government, second from the people of Goa, the residents of the coastal belt, third from the village panchayat, हे सगळे म्हाका दिसता हँड इन सारके हातीक हात धरून हेंच्यांनी काम करपाक जाय. हें आमकां जाता तें दिसना. 5 वर्सां जालीं आमी डिबेट करता एसेंब्लीन की drinking in public places, drinking on the beach, the lanes coming on the beach, drinking on footpath, drinking on roads, parking areas, हें बंद जावपाक जाय. आनी एवरी टायम आमकां एश्युरन्स मेळटा चीफ मिनिस्टरा कडसून, and that is on the reply to budget speech. 5 वर्सां जालीं ही गजाल. हांव एवरी टायम जेन्ना उलयता ही गजाल, रिप्लाय टू बजेट स्पीच आसता की येता ते एसेंब्लीन आमी हो हें बील हाडटले आनी तें बील हाडटले म्हणून, आनी ही बिलांच येना आनी नाका जाल्ले गजालींक ऑर्डिनन्स बीन. Creating nuisance on the beach, drinking on the beach with bottles, बियरीचे बाटल्यो जो तर रोडांचेर, पब्लीक प्लेसीस, पार्किंग प्लेसीस खूंय मेवता थिंगा बाटलेचे बाटल्यो घेवन हे ट्युरिस्ट जे गोंया येता ते बसता. म्हणजे Goa is free for all जाल्लें आहा. आनी हे खातीर जाय पळय ती एमेंडमेंटां आजुनूय पासून येयना. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी पंचायतीक सांगात. Panchayat will deploy their own security, they will challan the people. I am requesting today to our village panchayat Calangute that they should take a resolution and issue a challan book to a representative of the panchayat, and Goa police should give them security like a jeep. Whoever is creating nuisance, they should be fined. कोण ट्युरिस्ट सोरो घेवन आहा बिचार ताका फायन घालपाची, रोडार फायन घालपाची, पंचायतीन घालपाची. Let the money come in the kitty of the panchayat, let them take care of this area. आयज डिपार्टमेंट जो तर आपूण करूंक सोदिना, जो तर गोवा पुलीस आपूण करूंक सोदिना, हो कलेक्टर आपूण करूंक सोदिना, जाल्यार कोणाकूच करूंक दिना. आयज बसून जायना. Under Panchayat Raj act there is a provision where they can fine for creating nuisance. कोणें गार्बेज उडयली, खंय प्लास्टीक उडयलें, कचरो उडयलो, ताका फायन घालपाक. कोण बॉटल घेवन भोंवता ताकाय फायन घालपाक. म्हणजे there is a provision under Panchayat Raj act where all these things can be taken care of. But पंचायती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना, कित्याक तांकां पुलीस हेल्प करिना. हांव आयज मागता, I will write to the director general of police, I will write even to CM, to the tourism department, to the minister and also to the director that पंचायतीक तुमी सेक्युरिटी दिवची बिचार. जो तर बिचार चलन दिता जाल्यार जे IRB police under the tourism department and SP north आहा तेणी पंचायतीक पाठिंबो दिवचो to issue these challans. Let something start in Calangute. आमचे विलेजीन आयज आमी स्टार्ट केल्ले आहा. जे कोण फुटपाथीचेर कितें इकता, कितें कोण न्यूसन्स क्रिएट करता ते सगळे आमी लिफ्ट करून हाडटा. पुलिसान आमकां सेक्युरिटी दिल्ली आहा. हे बिचारूय आमी मागता की we will enforce, start enforcing it, and like this it should be enforce all over Goa. म्हाका दिसता रूल जी आहा ती आसपाक जाय, ती आयज रूल ना. And we are starting this from Calangute village. Calangute, Candolim, Baga ही एरियान आमी चालू करता. बट आमकां म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आख्खे गोंया खातीर ही रूल हाडपाक जाय.